हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां. तुमी ज्या जाग्याचेर पोलियो डोस दिता ल्हान ल्हान भुरग्यांक, त्या जाग्याचेर मातशें फॅन नाल्यार कुलर बिलर बीन घाला. कित्याक सांग, आतां जे आमी बायणा रविंद्र भवनान तुमचे जे आतां पोलियो डोस दिवप चालू आहा न्हू, ल्हान ल्हान भुरगीं जीं आहा, ल्हान ल्हान भुरगीं जीं आहा न्हू, ती रडटात सारकीं. तांकां सांगपाक कळना आनी तेंचो आवय बापूय तांकां पेपराचो हें घेता आनी वारो घालता. कितें तितून फॅन सुद्दां भितून सारको ना, एकूच फॅन आहा. कळ्ळें तुका? लोकांक अशें त्रास करूं नाका. कित्याक सांग, ते ल्हान ल्हान भुरगीं कितें आपले जे फिलींग आहा ते एक्सप्रेस करपाक शकना. कित्याक 6 म्हयन्याचे, एक वर्साचे, 2 वर्साचे भुरगीं कितें सांगूंक शकतलीं? सो ही काळजी कोणें घेवपाक जाय? जे कन्सर्न कोण एथॉरिटीज आहात न्हू, तेंच्यांनी घेवपाक जाय. कितें रे, आतां जेन्ना तुमी डोस दितात न्हू तांकां पोलियो, त्या टायमार ते प्रिमायसीस कितें रे कितले क्लीन, हायजेनीक आनी मागीर व्हेंटिलेशन बीन तांकां कशें कितें आहा तें पळोवपाक जाय न्हू तुमी. ही तुमची जबाबदारी. कितें रे, सो हांव हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन आनी आमच्या मुन्सिपालिटी कडेन रिक्वेस्ट करता की जे पोलियो डोस ज्या जाग्याचेर दिता, आख्ख्या गोंयभर सांगता आं, सगळे हेल्थ डिपार्टमेंट आहा तांकां, जे पोलियो डोस दितात न्हू, तांकां थंयसर फॅन्स, कुलर्स नाल्यार एसी एवेलेबल करा. कळ्ळें तुका? गरमी वाडलेली आसा कितें आनी ल्हान ल्हान भुरगीं ती सोसूंक शकना. कळ्ळें तुका? रडटात ती. देव बरें करूं.